नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. एक्वा गोवा मेगा फिश महोत्सव कार्यावळीच्या फाटभुंयेर जागृताय करपी 2 व्हॅनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी लॉन्च केल्यो. नामनेचे फुटबॉल प्रशिक्षक आर्मान कुलासो हांकां भारत सरकाराचो प्रतिश्ठीत द्रोणाचार्य पुरस्कार जाला फावो. साहित्यीक आनी नामनेचे उद्देजक दत्ता दामोदर नायक हांचो 70व्या वाडदिसा निमतान जातलो नागरी भोवमान. गोंय विद्यापिठा वतीन 6 आनी 7 जानेराक एका आंतरराष्ट्रीय परिसंवादाचें केलां आयोजन. आतां पुराय खबरो. एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवलाची महोत्सवाची जागृताय करपी 2 व्हॅनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी आयज लॉन्च केल्यो. ह्या वेळार नुस्तेमार खात्याचे मंत्री निळकंठ हळर्णकार तशेंच संचालक यशस्विनी बी हजर आशिल्ल्यो. गोंय हें दर्यादेग आशिल्लें राज्य ताका लागून गोंयांत ब्लू इकॉनॉमी म्हळ्यारूच नुस्तेमारी वेवसायांतल्यान बरें उत्पन्न मेळूं येता. तशेंच तरणाट्यांक हातूंत वेवसाय करून स्वताचो वेवसाय सुरू करूं येता. नुस्तेमारींतल्या रोजगाराच्यो खुबश्यो संदी उपलब्ध आसा. तरणाट्यांनी नुस्तेमार वेवसायात येवचें अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. पारंपारिका सयत अत्याधुनीक यंत्रणेचो उपेग करून गोंयच्या नुस्तेमार वेवसायाक सरकार उर्बा दिता अशें तांणी म्हळें. ह्या फिश फेस्टिवलांत नुस्तें पोसपाविशींचें तंत्र, अत्याधुनीक यंत्रणा तशेंच राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्था आनी पोलर इन्स्टिट्यूटाच्या जोडपालवान खासा मार्गदर्शन सत्रांचें आयोजन तशेंच नुस्तेमारी वेवसायांतल्या संदी विशीं सत्रां जातलीं अशी म्हायती तांणी मुखार दिली. राज्यांत नुस्तेमारी वेवसाय वाडोवपा खातीर राज्यांतल्या चडांत चड लोकांनी ह्या वेवसायांत हाडपा खातीर सरकार प्रयत्नशील आसा अशें तांणी म्हळें. महोत्सवांत वेगवेगळ्या जातीचें नुस्तें आनी सागरी जिवावळीच्या प्रदर्शना सयत विंगड सर्ती, खाणा जेवणाचे स्टॉल्स आनी मनरिजवण कार्यावळीचें आयोजन करतले. गोंयाक स्वयंपूर्ण करपा खातीर नुस्तेमारी खात्याची म्हत्वाची भुमिका आसा. नुस्तेमारी आनी वेपार करपाच्या वेवसायात चडांत चड लोकांक उर्बा दिवपा खातीर ह्या महोत्सवाचो उद्देश आसा. नुस्तेमारी वेवसायांत आशिल्ल्या लोकांक ह्या 3 दिसांच्या महोत्सवांत भरपूर संदी मेळटल्यो अशें मुखार मुख्यमंत्र्यान म्हळें. नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकार हांणी नुस्तेमारी वेवसायिकांक एका माचयेर हाडून तांकां सरकारी येवजण्यो आनी नुस्तेमारी वेवसायांतल्या आधुनीक तंत्रज्ञानाची म्हायती करून दिवप तशेंच युवकांक ह्या वेवसाया कडेन आकर्शीत करप हो एक्वा गोवा मेगा फिश महोत्सवाचो उद्देश आशिल्ल्याचें सांगलें. नामनेचे गोंयकार फुटबॉल प्रशिक्षक आर्मान कुलासो हांकां भारत सरकाराचो प्रतिश्ठेचो द्रोणाचार्य पुरस्कार फावो जाला. केंद्रीय खेळ आनी तरणाटी वेव्हार मंत्रालयान काल पुरस्कारांची वळेरी जाहीर केली. तातूंत तांचें नांव आस्पावता. फुटबॉल खेळ प्रशिक्षणांत विशिश्टताये खातीर तांकां द्रोणाचार्य पुरस्कार फावो जाला. 71 वर्सां पिरायेच्या आर्मान हांकां जिणे गौरव गटांत हो मान मेळ्ळा. हो पुरस्कार मेळोवपी ते पयले गोंयकार. 1985-86 वर्सा सावन फुटबॉल प्रशिक्षणांत ते वावुरता. धेंपो स्पोर्ट्स क्लबाचे प्रशिक्षक म्हणून आर्मान हांणी 2 फावटी 2004 ते 5 आनी 6 ते 7 नॅशनल लीग फुटबॉल चॅम्पियनशीप जिखली. मे 2011 भारतीय राष्ट्रीय फुटबॉल पंगडाचे मुखेल प्रशिक्षक म्हणून तांची नेमणूक जाल्ली. दक्षिण गोंय जिल्लोधिकारी कार्यालयान कामाच्या थळार बायलांचो लैंगीक छळ प्रतिबंध आनी निवारण कायद्या खाला नेहा नायक पानवेलकार हांच्या अध्यक्षते खाला दक्षिण गोंया खातीर थळाव्या कागाळ समितीची नेमणूक केल्या. आवदा विएगश, निमिशा फालेरो, ॲडव्होकेट पेस्टी डिसिल्वा, आनंद गावडे, सिस्टर दिप्ती कुरविल्ला, समाज कल्याण खात्याचे जिल्लो कल्याणकारी अधिकारी आनी बायलां आनी भुरगीं उदरगत खात्याचे जिल्लो कार्यक्रम अधिकारी ह्या समितीचे वांगडी आसात. लैंगीक छळाच्यो कागाळी स्विकारप आनी चवकशी करपाचे अधिकार समितीक आसतले. तशेंच दक्षिण गोंय जिल्ल्यांतलो गट विकास अधिकारी आनी नगरपालिका मुख्याधिकारी गट आनी तालुका पावंड्याचेर नोडल ऑफिसर म्हूण अश्यो कागाळी स्विकारतले आनी उपरांत थळाव्या कागाळ समिती कडेन धाडटले. दक्षिणायन अभियान गोंय आनी हेर नागरी संस्था हांच्या वतीन साहित्य अकादेमी पुरस्कृत साहित्यीक आनी नामनेचे उद्देजक दत्ता दामोदर नायक हांचो तांच्या 70व्या वाडदिसाच्या निमतान आयतारा 5 जानेवारीक मडगांवां तांचो नागरी भोवमान जातलो. मडगांवच्या गोमंत विद्या निकेतन हॉलांत सांजवेळा 5 वरांचेर जावपी हे कार्यावळीक आदले केंद्रीय मंत्री आनी लोकसभा खासदार शशी थरूर मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. ह्या वेळार आयडिया ऑफ इंडिया ह्या विशयाचेर तांचें व्याख्यान जातलें. मडगांवांत जाल्ले पत्रकार परिशदेंत ॲडव्होकेट क्लियोफात आल्मेदा कुतिनो हांणी ही म्हायती दिली. दत्ता नायक हांणी सदांच पुरोगामी विचारांचो प्रचार केला. गोंयांतल्या जायत्या समाजीक चळवळींनी ते सक्रीय आसात. तांणी समाजा खातीर केल्ल्या वावराची पावती म्हणून हो सत्कार करतात अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार सत्कार समितीचे वांगडी प्रशांत नायक आनी दिलीप प्रभुदेसाय हजर आशिल्ले. नामनेचे भाशाशास्त्रज्ञ आनी दक्षिणायन अभियानाचे संस्थापक डॉ गणेश देवी, साधना साप्ताहिकाचे संपादक विनोद शिरसाट तशेंच गोंयचे नामनेचे उद्देजक अवधूत तिमलो हे मानाचे सोयरे म्हूण हजर आसतले. गोंय विद्यापिठान 6 आनी 7 जानेवारी अशे 2 दीस एका आंतरराष्ट्रीय परिसंवादाचें आयोजन केलां. भारत पोर्तुगाल संस्कृताय संगम ह्या विशयाचेर हो परिसंवाद जातलो. शेणे गोंयबाब, शेणे स्कूल ऑफ लँग्वेज अँड लिटरेचर आनी स्कूल ऑफ संस्कृत तशेंच येल विद्यापीठ आनी द जोवाचीम हॉलिडोरो हांच्या सहकार्यान हो 2 दिसांचो आंतरराष्ट्रीय परिसंवाद घडोवन हाडला. गोंय विद्यापीठ प्रशासकीय विभाग परिशद सभाघरांत ही कार्यावळ जातली. भारत आनी पोर्तुगीज हांच्या मदल्या सांस्कृतीक संबंदांचेर चर्चा आनी अभ्यास करपा खातीर अभ्यासक, संशोधक आनी सांस्कृतीक मोगी ह्या वेळार एकठांय येतले. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. प्रसार भारती खबरां विभागा वतीन आकाशवाणी पणजी केंद्राचेर
पूर्णवेळ कंत्राटी पद्दतीचेर काम करपाक कार्यकारी संपादक म्हणून एक तशेंच अनुवादक आनी खबरावाचक म्हणून एक अशा 2 सुवातींचेर 2 वर्सां खातीर काम करपाक अर्ज मागयता. ही सेवा शुद्ध कंत्राटी तत्वाचेर आसतली आनी म्हयन्याक विना अट 40 ते 50 हजार एकत्र पगार आसतलो. हेर माहिती, अटी आनी तपशिला खातीर प्रसार भारतीच्या संकेतथळावेल्या रिक्त पदांची घोशणा विभाग पळोवचो. मडकयच्या JIDC हॉलांत स्टँडर्ड इपॉक्सी मटेरियल्स मडकय आनी लायन्स क्लब ऑफ फोंडा हांच्या सहकारान घडोवन हाडिल्लें 10वें रक्तदान शिबीर संपन्न जालें. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार, फोंड्या लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष मनीश धारेश्वर, स्टँडर्ड इपॉक्सी मटेरियल्साचे सोहन केळेकार, शैलेश केळेकार, फोंड्या लायन्स क्लबाचे प्रशासक सुदेश बोरकार, रवींद्र सुखटणकार, मडकय पंचायतीचे उपसरपंच संध्या नायक आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. ह्या कार्यावळीत उलयतना वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार हांणी सांगलें की कश्ट, नम्रताय आनी दृढनिश्चय मनशाक जिवितांत मुखार व्हरता. ह्या वेळार उलयतना तांणी म्हळें की खंयची गजाल सुरू जाता ती चालू दवरप म्हत्वाचें आनी सतत चालू दवरपी गजाल यशस्वीपणाचे मार्गदर्शक थारतात. ह्या कार्यावळीक सोहन केळेकार हांणी येवकार दिलो आनी शैलेश केळेकारान प्रास्तावीक केलें. ह्या वेळार उलयतना लायन्स सुदेश बोरकार हांणी फोंड्या लायन्स क्लबाच्या कार्यावळी विशीं म्हायती दिली. ह्या वेळार रवींद्र सुखटणकार आनी हेरांची भाशणां जालीं. सान्वी केळेकार हांणी कार्यावळीचें सूत्रसंचालन केलें आनी सनिका केळेकार हांणी सोयऱ्यांची वळख करून दिली. ह्या वेळार फाटलीं 37 वर्सां स्टँडर्ड इपॉक्सी मटेरियलांत काम करपी शालिनी नायक हांकां वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी नेत्र केळेकार हांणी भोवमानीत केले. नम्रता भटान शिबिरार्थ्यांक मार्गदर्शन केलें आनी तपासणी केली. ह्या वेळार 50 परस चड लोकांनी रक्तदान केलें. गोंय सरकाराक अंदू अर्थीक वर्सांत 1423 कोटी रुपयांचो अतिरिक्त महसूल मेळ्ळा, जाल्यार रिणांची टक्केवारी 30% वेल्यान 29% जाल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी अर्थसंकल्पीय अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर पूर्वनिया बसके उपरांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार दिली. पूर्व अर्थसंकल्पात दिल्ल्या 446 वेगवेगळ्या कामां विशीं दिल्ल्या आश्वासनांतल्यो 70 बाबी चालीक लागल्यात, जाल्यार 263 कामां 2025 मेरेन पुराय जातलीं. तशेंच 107 कामां मार्च मेरेन कार्यरत जातलीं अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिली. पोरूच्या अर्थसंकल्पांतल्या 90% कामांचो उद्दिश्ट सरकार पुराय करपाक शकला अशें तांणी म्हळें. सुमार 24 खात्यांनी तांकां दिल्ल्या निधीचो 70% उपयोग करूं ना. ह्या निधीचो उपयोग करपाचो आदेश तांकां दिला. हे शिवाय सरकार येणावळ दिवपी यंत्रणा घटमूट करपाचो आदेश खात्या प्रमुखांक दिला. प्रशासकीय सुविधा गोंयकारांक वेळांत वेळार मेळची, सहकारी पावंड्यावेल्यो संस्था तशेंच वेगवेगळ्या महामंडळाच्या कामांचो नियाळ घेतिल्ल्याची माहिती मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिली. पर्वरी मंत्रालय जाल्या ह्या बसकेंत वेगवेगळ्या खात्यांचे सचिव, प्रमुख तशेंच अधिकारी हजर आशिल्ले. ह्या मार्च म्हयन्यांत सरकार राज्याचो अर्थसंकल्प सादर करतले. विमान येरादारी क्षेत्रांतली अग्रगण्य कंपनी एअर इंडियान आतां प्रवाशांक राष्ट्रीय आनी आंतरराष्ट्रीय उड्डाणा वेळार विमानांत वायफाय इंटरनेट सेवा उपलब्ध केल्या. एअरबस A350, बोईंग 787-9 आनी एअरबस A321 नियो ह्या विमानांनी प्रवाशांक इंटरनेट सेवेचो लाव घेवपाक मेळटलो. ह्या निर्णयाक लागून देशांतर्गत प्रवासांत वायफाय सेवा उपलब्ध करून दिवपी एअर इंडिया हे देशांतली पयली विमान येरादारी कंपनी थारल्या. कुजिरा हांगाच्या SS धेंपो महाविद्यालयाच्या स्थापना दिसा निमतान सोमारा 6 जानेराक सकाळी 9 वरां सावन महाविद्यालयाच्या सभाघरांत धेंपी बिझनेस क्वीज 2025 सर्तीचें आयोजन केलां. ह्या सर्तींत महाविद्यालयां, विद्यापीठ विभाग तशेंच अभियांत्रिकी, फार्मसी, वैजकीय, दंत, आर्किटेक्चर, आयुर्वेद आनी होमिओपॅथी अशा विभागांतले विद्यार्थी वांटो घेवपाक शकतात. तशेंच प्रत्येक महाविद्यालयांत 2 विद्यार्थ्यांचो एक पंगड अशे 5 पंगड सर्तींत घालपाक शकता. जैतिवंतांक आकर्षक ट्रॉफी, रोख बक्षीस आनी प्रमाणपत्र दितले. अदीक म्हायती खातीर कार्यालयात संपर्क सादचो अशें महाविद्यालयाचे प्राचार्य डॉ मनोज कामत हांणी सांगलां. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीजच्या गिरायक सुरक्षा समिती वतीन मुरगांव एज्युकेशन सोसायटी म्हळ्यार MES कॉलेजींत गॅस सुरक्षा ह्या विशयाचेर एक मार्गदर्शनपर कार्यावळ जाल्ली. ही कार्यावळ MES कॉलेजीच्या कंझ्युमर वेलफेअर सेल आनी नागरी पुरवण गिरायक वेव्हार खातें हांच्या जोडपालवान केल्ली. MES कॉलेजीचे प्राचार्य डॉ मनस्वी कामत हांणी येवकार दिलो. GCCIचे गिरायक सुरक्षा समितीचे अध्यक्ष अमिता नायक सलत्री हांणी समिती वतीन वर्सभरात आयोजीत केल्ल्या 7 गिरायक जागृती कार्यावळीची म्हायती दिली. तशेंच गिरायकांचे हक्क खोलायेन सांगले. कोठायचे बानेकार गॅस एजन्सीचे विराज बानेकार हांणी गॅस सुरक्षा ह्या विशयाचेर मार्गदर्शन केलें. गॅस शेगडी, रेग्युलेटर, रबर पायप ह्या सारक्या वस्तूंचेर ISI मार्क आसप गरजेचें. जेन्ना आमी घर बंद करून प्रवासाक वता तेन्ना रेग्युलेटर पुराय तरेन काडून दवरपाचें आनी ताचे सुवातेर कॅप लावचें हें सुरक्षेचे नदरेन खूब गरजेचें आसा. गॅस चालू आसतना थंय कसल्याच तरेचो किटकनाशक मारल्यार गॅस सिलिंडराचो स्फोट जावपाक शकता आनी जीव वचपाक शकता अशें तांणी सांगलें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. एक्वा गोवा मेगा फीश महोत्सव कार्यावळीच्या फाटभुंयेर जागृताय करपी 2 व्हॅनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी लॉन्च केल्यो. नामनेचे फुटबॉल प्रशिक्षक आर्मान कुलासो हांकां भारत सरकाराचो प्रतिश्ठीत द्रोणाचार्य पुरस्कार जाला फावो. साहित्यीक आनी नामनेचे उद्देजक दत्ता दामोदर नायक हांच्या 70व्या वाडदिसा निमतान जातलो नागरी भोवमान.
गोंय विद्यापीठा वतीन 6 आनी 7 जानेराक एका आंतरराष्ट्रीय परिसंवादाचें केलां आयोजन. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.